गोविंदाक मंत्रिमंडळांतल्यान देंवयल्या उपरांत खांडोळा जाल्ल्या एका सरकारी कार्यावळीक गोविंदाची कूस कार्यावळीक मुख्यमंत्री मुखेल सोयरो मुख्यमंत्री म्हणटा गोविंदाक आमंत्रण आशिल्ले। दोतोर आयज लोकल आमदार ना सदां तुमचे बरोबर आसतालो गोविंद गावडे आज येऊ ना तुम्ही सांगितले तांकां हय फंक्शनाक आणि कला अकादमी चेअरमॅनशीप त्यांच्याकडे उरली काय कशें कितें गोविंदाच्या आमंत्रण पत्रिकेचेर नाव आशिल्ले ताचेर आदी कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे आणि फुडें प्रियोचो आमदार म्हूण नाव आशिल्ले। मंत्रिमंडळांतल्यान देंवयल्या उपरांत ते कला आनी संस्कृती मंत्री पेनान खोडले, ताचो फोटो व्हायरल। ताच्याच लागीं पंढरपूर वचूंक भायर सरिल्ल्या वारकऱ्यांच्या कार्यावळीक गोविंद पावलो। एक वास्तविकता जर आमी पळयलें जाल्यार कोण वता ते शेतकार आसात, कष्टकरी समाज आसात, जे आयज सकाळचे काम जर गेले जाल्यार रातची चूल पेटपा खातीर आसात, कारण विठ्ठलाची कृपाच तशी आसा। मंत्रिमंडळ फेरबदला विशीं मंत्री सुभाषाक विचारल्यार तो म्हणटा आपणें बरें काम केलां, आपल्याक बदलपाचो प्रश्न येना, पूण पक्षान कितें निर्णय घेतला ते अजून आपल्याक खबर ना। When I am performing in this department, I think this social welfare department, empowerment of person with disability, river navigation किंवा म्हजे कडेन जी खाती आसा आतापर्यंत उजवाडाक आयले ना इतके तरेचे काम हांवें केल्ले आसा। सो दॅट क्वेश्चन डज नॉट अरायज एंड इफ एट ऑल इफ इट इज डिसायडेड बाय आमच्या पक्षान बी केले जर जाय देन वी विल सी टू दॅट एक्सटेंट। आय डोंट थिंक मंत्री निळकंठ म्हणटा आपूण मंत्री जाल्या उपरांत 3 म्हयन्यांनीच आपल्याक काडटा म्हूण बातम्यो येताल्यो। आपल्याक अजून कांयच खबर ना, आपूण आपलें काम करता। पळय तुम्ही मिडिया एक वर्सभर नाल फोडीत आहा म्हाका काडटा म्हणून पेपर फोटो घालीत आसता, जेका काडपाचो देंवोवपाचो कितें दिवपाचें ही बरें स्टडी करून डिस्कस करून विचार करून सगळें चलता। हांव मिनिस्टर जाल्ल्याक म्हाका दिसता मिडियान 3ऱ्या म्हयन्याच्यानूच सुरू केलां म्हाका देंवयता म्हणून। कावळ्याच्या सापांनी गोरवां मारना म्हणून 3 वर्सां जालीं मिडिया काडीत आहा म्हाका। आय डोंट नो वॉट इज द एक्शन। म्हणजे आतां मिडिया तुमचें इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करप पद्दत बरी काय फेल आहा। गोविंदाचो कला अकादमीचो चेअरमॅन म्हूण एप्रिलांत कार्यकाळ सोंपलो, मंत्र्याक काडलो म्हूण जायना। कला अकादमीत आशिल्ल्यो त्रुटी सुदारपाक जाय। कला अकादमीच्या चेअरमॅनशीप कलाकारांकडे दिवची, राजकारण्यांक नाका, कला राखणमाणाची मागणी। फक्त मंत्रिमंडळांतल्यान न्ही, तो कला अकादमीचो चेअरमॅन आशिल्लो आणि तो राजीव कला मंदिर फोंडा हांगाय बी तो चेअरमॅन आशिल्लो। ताजे बरोबर एकाधिकारशाही ह्या कला अकादमीतली वा राजीव कला मंदिरांतली एकाधिकारशाही सोंपली अशें आमी अपेक्षा करतात। तुम्ही चेअरमॅन अपॉइंट करतात, कलेच्या क्षेत्रांतले मनीस आसपाक जाय, ते मनीस आमकां राजकारणी नाकात। आमकां तरी अशें दिसता की पयरच्या ह्या कारवायेन ढाल कुशीक चल्ल्या पण तलवार अजून तशीच आसा। कारण ह्या हांगासर जो कितें गैरकारभार जाला, कला अकादमी बांदपाक म्हणून तेंच्यांनी जे कितें खर्च केले 80 कोटी 90 कोटीचे कितें, पण तेज्या फाटल्यान फक्त तो एकटो गोविंद नासलो, पण एक बरी गजाल जाली, कला राखणमाण म्हणून सुपारी आंदोलन जे आमी चालू केल्लें आसा तें आंदोलन कला अकादमी सुस्थितीन येय पर्यंत आमी चालू दवरतले। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट।